नाम तुका सोमिया वंदन तुका दनिया सरका पृथ्वीच्या रसनारा काकुळ तुझी दाखय जीवित तुझे लाभ देवा आमच्या काकुळ तारा मानून घेता वामी सगळे सृष्टे संगी तू म्हण सर्वे स्फुर्दनी वर्णूक आमच्यान जायना पृथ्वी तुझी भरती कशी का तुझी कीर्ती प्रणाम तुका सोमिया वंदन तुका दनिया सरका पृथ्वीच्या रसनारा काकुळ तुझी दाक जीवी तुझे लाभ देवा आमच्या काकुळ तारा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्तची कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो ख्रिस्त ते मोगाचे नाव हे कुटुंब जावन या वेदी भोंवती हे ख्रिस्तचे बलिदान भेटोवंक आम्ही संगता जमल्या आज पवित्र सभा सद्या काळाचो 12वो आयतार आचरण करता आयची देवस्तुती आमकां आमच्या कश्टांच्या वेळार देवाचेर परिपूर्ण विश्वास दवरूंक भावार्थ दवरूंक आमकां उलो दिता जिवितांत कश्ट येता आसतना पांतवानां आमच्या जिवितांत येता आसतना ती पूट करून सोम्या जेजूक समजोवंक सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवरूंक सोम्याची कृपा आमी मागया आमचें अस्कतपण आमचें उणेपण आमची सुखी आमी वळखून घेवया आनी हें मिसाचें बलिदान फावो ते परी आचरण करूंक जाय आसली कृपा आमी मागोवन घेवया हांव पातकी सर पदरा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या विसरून सांगता मनांत चिंतून तोंडा विसरून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बड अपराध ह्या बसत बगेव सदां समकां मरी सगळ्या देवदुतांनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनाती करातून प्रार्थून मागता सर पदिता देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सस्नेच्या जिवितांक पाव आमेन सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर कृष्णा काकूत कर कृष्णा काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर महिमा देवा कोण सरगी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सरगींच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आमी तुका दीन वाजता तुझ्या तर वैभावा पासून आमी तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमचे काकुळ कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे
कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देव बाबाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थुया देवा आमच्या बापा जांकां तुझ्या मोगान तू थीर करताय तांच्या जिवीताच्या सरगडीत आनी तुंसू तांच्या बऱ्याक वावुरताय तर सदां चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय हे आमी मागतव आमचे सुम्या तुज्या पदा जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे स्वयं पवित्रात्मेच्या एकपणान जियेत आनी राज जोड चलयता सस्नाच्या सस्नान आमेन जोबाच्या पुस्तकांतले वाचप तेदना सर्वेस्परान वादळा भितर तावन जोबाक जाप दिली ताणें म्हळें दर्यो गर्भांतलो फुटोवन भायर सरलो तेदना हांवें ताका कुपांची वस्त्रां करून अंधकाराच्या फळयांनी रेवडयलो तेदना ताचे दरवटे कोणे दंपुल्ले उपरांत हांवें ताच्यो शिमो घाल्यो ताची दरां बसोवन आडांबे घाले आनी म्हळें हांगा पर्यंत ये पूण फुडें ये नाका हांगा तुजीं गर्विश्ट लारां तामतेलीं देवाचे उतर हे देवाचे वड उपकार सोम्याक दिन वासूया कित्याक तासो मोग ससनाक बाळता सोम्याक दिन वासूया कित्याक तासो मोग ससनाक बाळता तारवार बसोन दर्या पयण करीत गोंड विशाल उदका राशीचेर व्यापार करना सात ते सर्वेस्पराचे महत कार्या आनी सागोरांत ताची अद्भुतां पळयत आसा सोम्याक दिन वासूया कित्याक तासो मो ससनाक बाळता ताची आज्ञा जाली वारे वादाळ उठले दर्याची लारां उसांबळ जाली मळबा पर्यांती सडली गुंडियेक ती देवली असल्या आकांतान तांची कोड सगळी कांपली सोम्याक दिन वासूया कित्याक तासो मो ससनाक बाळता त्या आपल्या आकांतान सर्वेस्पराक ताणें उलो मारलो आनी ताणें तांच्या अनवरांतलें तांकां निवारलें ताणें वळू तळ्यान वादळ तंड केले दर्याची लारांय शांत पडली सोम्याक दिन वासूया कित्याक तासो मो ससनाक बाळता सोम्याक दिन वासूया कित्याक तासो मो ससनाक बाळता साम पावलान कोरिंदकरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप भाव भयणीनो क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आरावन धरल्यांत समेस्त मनशां पासत एकलो मेला जाल्यार सगळ्यां मेल्यांत म्हूण जालें जियेतल्यांनी ह्या फुडा आपणा खातीर जियोवचें न्हय
बकार अपना खातीर मेलो आनी उपरांत जीवन जल्लो ताचे खातीर जिवनच्याक तो समेस्तां खातीर मेलो. देखून ह्या फुडा रक्तमासाचे स्थितीगती फरमणें कोणाकस आमी मोल बांदिनाव. एक काळार क्रिस्ताकस आमी हे दिसतेन मोल बांदले आसा तरी आतां आमी तशें करिनाव. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता तर तो एक नवी रचना. पोरणें तें गेलें आनी सगळें नवें जालां. देवाचें उतार हें देवाचें ओडपकार. हालेलुया गाऊया सोम्या करसिया ताच्या पवित नावाक ओगले कोसारिया. हालेलुया गाऊया सोम्या करसिया ताच्या पवित नावाक ओगले कोसारिया. गीता गाव नवी सोम्याक नावाडिया किन्नारे वासोन ताका वर्णिया. ताची श्रेष्ठत्या आमी नियाळ्या ताचे बरे पण आमी वाकण्या. हालेलुया गाव्या सोम्या करसिया ताच्या पवित नावांत भोगळे कुसार्या. हालेलुया गाव्या सोम्या करसिया ताच्या पवित नावा ओगळे कुसार्या. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. सामार्का परमनी जेजू ख्रिस्तची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. त्या दिसा सांज जातस आमी पलतडी वसोया म्हणलो जेजू आपल्या शिसा लागी. ते दुवांतांनी लोकांक दान्न सोडलो आनी जेजूक मासव्यार आसलो. तसोच घेवन ते फुडें सरलो. तांचे संगता हेर मासवे आसले. तितल्यार व्हड एक झड वारें उठलें आनी लारां मासव्या भितर मारन मासो उदकान भरून आयलो. तरी जेजू सुंकानासरशीं हुशार तकली तेंकून न्हीद काडतलो. शिसांनी ताका जागोवन म्हळें, मेस्त्री आमी बुडतांव, तूं कांय खबरेर न्हय मू. जेजून उठोवन वाऱ्याक बेस्टायलें आनी दर्याक म्हळें, चुप राव तण जाप. आनी जड वारें रावलें आनी सगळें शांत जालें. तवळ जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतलें भिजूडू कित्याक, तुमकां बावरतना. पूण ते भोव चड भियेले आनी एकामेकां म्हणाले, हो कोण जायत. वारें आनी उदक लेगून ताच्या उतराक खाल जातात. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. बाबर तसो आबाव दुबाव दुबावांत सोम्याचो प्राभाव. आयच्या वाचपांचो संदेश जावन आसा. नावार्दीक विमल्डन चॅम्पियन आर्थर आश हाचे विशयांत तुमी जायतें आयकूंक पुरो. तो एक नावाडीक खेळगडी जावन आसलो, एक चॅम्पियन जावन आसलो. अचानक म्हळ्ळे बरी एड स्पिडेक तो बलितो जालो आनी जायत्या लोकांनी हाचे वयर बिरमोत पावन जायतीं पत्रां बरयलीं. आनी त्या पत्रांत अशें बरोवन आसलें, देवान तुका कित्याक ही पिडा फावो केली म्हणून हजारो हजारो पत्रां ताका आयलीं. तरी जाल्यार खंयच्या पत्राक ताणें जवाब दिवंक ना. एक दीस तो बसता आनी बरें एक पत्र तो बरयता. सामाजीक जालथानांत ताणें हें पत्र ताणें वायस केलें आनी कोणाक मेळच्या भाशेन ताणें हें परगट ताणें केलें. आनी त्या पत्रांत अशें बरोवन आसलें, 50 करोड लोक हो खेळ पळोवन आसा.
पन्नास लाख हो खेळ शिकोन आसा, पन्नास हजार लोक हो खेळ पळोवंक आयला, पांच हजार लोक हो खेळ खेळोंक आयला, आनी दीस येता आसतना खेळ उणे उणे जावन येता आसतना सेमी फायनलाक पावता आसतना उरचे फकत चार जण मात्र, आनी फायनलाक पावता आसतना उरचे दोग जण मात्र. हांव ही फायनलाक पाविल्लो आनी फायनलांत हांव विन जाल्लो. चॅम्पियन ट्रॉफी दिवन म्हाका सगळ्या संवसारा मुखार मान करता आसतना म्हज्या जिवितांत म्हज्या मनांत एक सवाल उदेवंक ना, असलें सवाल उदेवंक ना, देवा कित्याक हें आस म्हाका. आज हांव येडस पिडेंत हांव कश्टून आसा, संकश्टाक हांव ओळख जालां, पूण कित्याक ही पिडा म्हाका देवान म्हाका धाडल्या म्हूण हांवें सवाल करूंक ना. हांव देदेस परो जावंक ना, भगार देवाचेर हांव विश्वास दवरून आसा. तशेंच आनी एक ल्हानशें घडीत अमिताभ बच्चन, ताची सुरविली जिणी भोव कश्टांची जिणी जावन आसली. जायतीं फिल्मां ताणें काडलीं आनी फिल्मां काडल्यार कितेंच सुफळ जावंक ना, कितेंच फळादीक जावंक ना. 1970 1980 म्हणसर जायतीं फिल्मां ताणें काडलीं, प्रख्यात तो जालो, नावाडीक जावंक तो पावलो, आनी APCL कॉर्पोरेशन ताणें प्रारंभ ताणें केलें. जायत्या केबला मुखांत्र तांणी फिल्मां ताणें घालन नावाडीक जावंक ताणें पळयलें, पूण कितेंच सुफळ जावंक ना. 100 करोडा वयर लोन ताणें काडिल्लो, पूण तो फारीक करूंक जालें ना. आनी त्या देखून ताणें कितें केलें, सगळें घर ताचें घर ताणें बँकांत आडाव ताणें दवरलें, जायते पयशे ताणें होगडायले, आनी ताणें आपले मुखामळी दाखोवंक सामाजें ताका जालें ना. आनी त्या ऐन वेळार, त्या कश्टांच्या वेळार 100 एपिसोडाचें कौन बनेगा करोडपती म्हळ्ळें कार्यक्रम प्रारंभ जालें, आनी ताका एंकर जावचें चान्स ताका मेळ्ळें. 100 एपिसोड आसुल्लीं, एका एपिसोडाक 10 लाख रुपये, 10 लाख रुपये म्हणून हप्त्यांत बँकाक 10 लाख रुपये जमो करून फकत 2 वर्सांनी बँकांत आडावान आसलें तें घर परत्या नेटी पाटी मेळ्ळ्याशें ताणें पळयलें. तो देदेसपर जावंक ना, कश्टांच्या वेळारी भगत देवाचेर विश्वास ताणें दवरलो, देवाचेर भावार्थ ताणें दवरलो. मोगाळ भावा भयणीनो, ह्या कश्टांच्या काळार, ह्या कोविड पिडेच्या काळार आमचो भावार्थ तीर करूंक, आमचो भरवोसो देवातें अर्थ भरवोसो दवरूंक आमकां उलो दिता. आमी शांत परिस्थितीन जावं दी, कश्टांच्या वेळार जावं दी, सोम्याक आमी समजून घेवंक जाय, सोम्याक आमी सोदूंक जाय, सोम्या थंय अर्थ भावार्थ आमी दवरूंक जाय. जिवितांत कश्ट येवंकी पुरो, जिवितांत जायते संकश्ट येवंकी पुरो, पांतवानां येवंकी पुरो, भगातीं पूट करून सोमेचेर अर्थ भावार्थ दवरूंक, आनी तशेंच सोमेचेर करो विश्वास दवरूंक, परिपूर्ण विश्वास दवरूंक आमकां उलो दिता. पवित्र पुस्तकांत भावार्थाचीं गडितां आमी जायतीं आमी आयकता. भावार्थ नातल्या व्यक्तींचो देवान भावार्थ तांचो कसो घट केलो म्हणून जायतीं गडितां आमी आयकता. थोडीं गडितां आमी नियाळ करया. उत्पत्ती ग्रंथ 18:12 आमी पळयता, देवान आब्रामान केल्ल्यो त्यो बासोन्यो ताणें परत येवटी उगडापे ताणें केल्यो, आनी ताचो भावार्थ ताणें धीर केलो. ताची जिणी 12 अध्यायांत प्रारंभ जाता, आनी तवळ तवळ ताणें बासोवणे ताणें केल्यो, तरी जाल्यार कितेंच सुफळ जावचें आमकां पळोवंक मेळना. 18 अध्यायांत येता आसतना देव परत्या नटी ताणें केल्ल्यो त्यो बासोवणे तो उगडापे करता, आनी ताचो भावार्थ धीर करता. तशेंच आमी पळयता उत्पत्ती ग्रंथ 20:18 जाकोब देवा थावन पळोवन धांवता आसतना देव प्रत्यक्ष जाता, आनी देव निश्नेंत वयर आनी सकलायचें तो पळयता, आनी हें पळोवन ताच्या जिणेची चरित्रस तो बदलिता. तशेंच मोइजे अरण्यांत कितेंच मेळनांतल्या तबळ कांगल जावन आसता आसतना
आनी कष्टांत आसतना देव एका जळच्या बोल्यांत दिश्टीक पडटा आनी तसो भावार्थ देत करता. तशेंच रायेच्या पुस्तकांत पहिल्या पुस्तकांत आते 19 आमी पळयतां एलिया प्रावादी देवा तावन पळून धांवता आसतना देव ताका कितें म्हणटा, खंयसर तूं धांवन तूं आसाय. आनी त्या वेळार एलिया प्रावादी अशें म्हणटा, आपले देवा म्हजेर तूं मरण तूं धाड, जिजेबल म्हाका जिवेशी मारूंक अत्रे गुण आसा, म्हजेर तूं मरण तूं धाड म्हणून म्हणटा. आनी त्या वेळार देव एका कावळ्याच्या रुपार ताका भाकरी हाण दिता आनी तसो भावार्थ तयार करता. तशेंच 9 सोल्यांत आमी पळयता सांजुजे एक सादो व्यक्ती तो जावन आसलो, मोरयेक आपली पतीन तो घेवन पतीन जावन तो स्विकार करून तो घेता. आनी मोरी कारा जावच्या पयल्यानस ती गर्भेस जाल्ली, तरी जाल्यार गुपीत रितीन सोडोंक तो निर्धार ताणें केलो, तरी जाल्यार देवदूत सपनांत दिश्टी पडटा आनी म्हणटा भिये नाका. तशेंच आमी पळयता एमाऊसाच्या वाटेर शिशु देदेसपूर जावन ते जेरुसलेमांत जावन एमाऊसाच्या वाटेर ते आसले आनी देव एका पैनारी रुपार एका पैनारी रुपार तो दिश्टीक पडटा आनी तांचो भावार्थ तीर करता. मोगाचनो कश्टांच्या वेळार आमचो भावार्थ तीर करूंक आमकां जेजू क्रिस्त आयच्या शुभवार्ते मना मुखांतर आमकां उलो दिता. आयच्या वाचपांत आमी आयकता जेजू जे मिसा जेजून आपले मिसांव काम केल्या उपरांत मस्त तो थकुल्लो आनी ताणें विशय ताणें घेतलो. दोनीचेर विशय घेवन विशय घेता आसतना थंयसर वारें वादळ उठलें, दर्यो उसांबळ जालो आनी दर्याची लारां येवन दोनीक आपटली. आनी त्या वेळार शिस घबरूंक लागले, शिस भियोंक ते लागले. आनी त्या वेळार जेजो क्रिस्त कितें करता, तांचो बावार्थ दर करूंक दर्याक तो बेश्टायता आनी सगळें शांत तो करता. ह्या भिरांकूळ सन्निवेशांत जावन दी जेजो क्रिस्त कित्याक न्हिदोन आसलो म्हणून शिसांक कळीत नातलें, शिसांचें चिंताप जावन आसलें. इतलेंच जेजू आमचे संगी आसले आमकां कितेंच कश्ट मेळनात, वायट घडना म्हणून तांचे चिंताप जावन आसले आनी शिसांक धैर्य आसले. आनी असलें घडीत घडता आसतना शिस घाबारले आनी त्या वेळार जेजू न्हिदेतान उठलो आनी म्हणूंक लागलो, तुमी इतले बिजूड कित्याक उण्या भावार्थ न. जेजू क्रिस्त तांकां तांचो भावार्थ घट करूंक उलो दिता, तांचो भावार्थ थीर करूंक तो उलो दिता आनी वारें वादळ शांत करच्या मुखांतर तांचो भावार्थ घट करूंक तो उलो तो दिता. आज जेजू क्रिस्त आमकांय विचारता इतलेंच, तुमचो भावार्थ खंय आसा? थोडे भटी शिसां बरी आमचो आमच्या भावार्थांत आमी दंडलता, आमच्या भावार्थांत आमी शेळयता. त्या वेळार आमी कितें कर आमी अणभवर्ती मनशां आमी जावंक आमी पावता. कंगल जाल्ल्या थवळ बेजारे पावल्या थवळ आमचो भावार्थ शेळयता आनी आम अणभवर्ती मनशां आमी जावंक पावता. अणभवर्थांत दोन खुशी आसात, एक खूस जावन आसा आमच्या जिवितांत कश्ट येता आसतना संकश्ट येता आसतना आमचो भावार्थ दंडळटा. दुसऱ्या खुशीन आमी पळोवचें तर देवान आमच्या जिवितांत जैती अजापां केल्या रे, जैती महात्कार्य केल्या रे, आमच्या जिवितांत दया ताणें दाखयल्या रे, इतलो दयाळ जाल्या रे, आमचो भावार्थ आमी थीर करिना. त्या देखून जेजू म्हणटा, जो कोण म्हजे वेर विश्वास दवरता, जो कोण म्हाका सत्मानता ताका सस्नाचें इनाम सस्नाचें जिवीत ताका फावो जातलें. फुलटन शीन द फेथ इन द लॉर्ड म्हणल्या बुकांत भावार्थाची 4 सतां उगडा पेन तो करता. पयलें सत जावन आसा, जो कोण म्हजे लागीं सरता, जो कोण देवाक पाती येता ताका खरें इनाम फावो जातलें. किर्तनांत आमी आयकता जो कोण देवा लागीं लागीं सरता देव ताका किदेंच सांडून तो घालिना. इसाया प्रावादीच्या पुस्तकांत आमी आयकता एक आवय विसर तरी हांव तुका विसारचो ना, हांव म्हज्या उजव्या हातान ताका उखलून हांव धरतलो म्हणून इसाया प्रावादी आमकां ह्या उतरांनी आमकां धैर्य दिता. तशेंच किर्तनांत आमी आयकता आदी 91:5 वळींत जो कोण
देवाक लागीं सरता, देव ताका सन्मान करता, देव ताका आशिर्वादीत करता आनी भेसावांनी तो भरता. त्या देखून मोगाचें नांव आमी देवा लागीं आमी सरोंक जाय. देवा तें तीर बरवसो आमी दवरूंक जाय, भावार्थ आमी दवरूंक जाय. तवळ म्हाका मात्र आमच्या जिवितांत बरेंपण करता. दुसरें जावन दुसरें सत जावन आसा भावार्थाचें कर्तव्य. आमचो भावार्थ इगर्जे भितर सिमीत जावंक नजो, मागणें करतना आमी सिमीत जावंक नजो, बगर आमच्या बऱ्या करण्यांनी आमी दाखोवंक जाय. आमच्या काकुळटीच्या करण्यांनी आमी तो भावार्थ आमी दाखोवंक जाय. आमची सगळी सजिनी एक भावार्थाची जिणी जावन आसा. सांग जाकोबाच्या पत्रांत आमी आयकता इतलेंच, बऱ्यो कोरण्यो आदारांच्या मुखांत्र आमी आमचो भावार्थ आमी दाखोवंक जाय. जर तर आमी बऱ्यो कोरण्यो आमी करिना तर आमचो भावार्थ मेल्लो भावार्थ जावंक पावता. तिसरें जावन आण भावार्थ एक पाताक जावन आसा. जेजून जायतें बरें करीत तो गेलो, पिडेस्तांक गूण ताणें केलें, तरी जाल्यारय ताका सोडवणदार म्हणून वळखूंक ना, मेसिया म्हणून वळखूंक ना. कित्याक म्हळ्यार तांची काळजां धारूण जाल्लीं, जुदेवांची काळजां धारूण जाल्लीं म्हणून सांगेत. त्या देखून तो कठिणेची उतरां तो उसारता. जुवांच्या वांजेलांत आदे पांच साळीस ओळींत म्हजे सशें येवंक कित्याक तुमी काबूल जायनात, कित्याक तुमी बेविश्वासी जाल्यात, तुमची काळजां धारूण जाल्यात म्हणून तो ह्या उतरांनी आमकां सत्राय दिता. आनी चवथें सत जावन आसा भावातवरी सक्कड संगती साध्य जावन आसात. देवाक आसा जाल्लें कितेंच ना, सक्कड साध्य आसा. जेसून हर एकल्याचो भावार्थ पळोवन ताणें गूण ताणें केलें, बरें ताणें केलें. सारदाराचो भावार्थ पळोवन ताच्या पुताक ताणें गूण ताणें केलें. 12 वर्सांचे रक्तस्रावचे स्त्रियेचो भावार्थ पळोवन गूण ताणें केलें. कोटकाराचो भावार्थ पळोवन ताणें गूण ताणें केलें. आनी अशें सपारांचो भावार्थ पळोवन ताणें गूण ताणें केलें. जर तर आमी क्रिस्ताक आमी सत्मानतांव तर आमचे थंय एका रितीचे बरें शेगून वाळटात, बरें पळोवन आमचे थंय वाळटा. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सांग पावलो बो अपुरबायेन तो सांगता, जियेतल्यांनी ह्या पुडा आपणा खातीर जियोंक नजो, बाकी क्रिस्ता खातीर जियोंक जाय. कित्याक म्हळ्यार क्रिस्त मेलो, क्रिस्त पुनः जिवन जालो आनी क्रिस्त जैतेवन जालो. म्हणजे क्रिस्त आमचे पसून तो मेलो. त्या देखून आमी क्रिस्ता खातीर आमी जियोंक जाय, क्रिस्ता तेय आमी खरो भावार्थ आमी दवरूंक जाय. मोगाचे न आज आमी हे क्रिस्तचें बलिदान भेटोवंक आमी संगत आमी जमल्या. आमचे कश्ट, आमचे समस्ये, आमची आणवारां सर घेवन जेजू सशेन आमी आयल्या. सक्कड कश्ट संकश्ट सक्कड जेजूक आमी समर्पण दिवया. आमच्या भावार्थांत दंडोळटासतना, विसोन करूंक त्रास भोगतासतना, सोमयाचो वांटो समजनांतल्या थवळ आमी सोमयाची कृपा आमी मागया. आमचो भावार्थ आमी थीर करया आनी आपोस्तलां बरीं सोम्या कडेन आमी मागया. सोमया आमचो भावार्थ सडय. भावार्थाची उसारणी आमी करया. सत्मंता देवाक सर पदुदरा बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचनारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोमया जो पवित्रत्म्यारी गर्भे सुमलो, आमकां मरिता जन्मलो, पोंस फुलो ताणें कसलें, ताका कुर्सा जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो, सर्गा सोडलो, सर पदुदरा देव बापाच्या उजव्या बसला, मोगाळ भावा भयणीन, आमच्या कश्टांत दुखांत देव भागीदार जाता आनी आमकां आमचो भावार्थ तीर्थ करता. ताच्या अमोलीक उतरान आमकां तो बुजोवन तो दिता. त्या देखून आमची सर मागणी आमच्या देवा बापा समोर आमी उबारया. तुमची जवाब बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमचें मागणें आयक. बापा पवित्र सभा सलोवन वरच्या मुखेल्यांनी तुज्या पुता क्रिस्ताच्या मोगान पेटोवन पवित्र स्नाना मुखांत्र तांकां लाबिल्लें येजाकी रायाळ आनी प्रवतपणाचें मिसांव
फळदेखपणी करूंक तांकां आदार लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी तांच्या हाती आसलो अधिकार सर्व लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर वापरूंक तशेंच भेदभाव करिनासतना समान रितीन आडळते सुलोंक गरजसो उजवाड तांच्या मतेक फांकय म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. पिढेंत आनी उतर प्रायेन कसतातल्या सर्वांक तुजी काकुळत दाखय तांची पिडा आनी कस्त सोसूंक बोळ दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. समेस्त बापायांनी कुटुंबाचें वडील जावन आपले पत्नीक सांगाती जावन भुरग्यांक आदर्श व्यक्ती जावन तशेंच समाजांत एकामेकाक कुमो करून जबाबदारेचें जिवीत जियोन कुटुंबांत संतोश समाधान मोग रुता करूंक तांकां आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या समाजाच्या सर्व युवजणांनी उर्बेस्त जावन वावुरन तुज्या पुता क्रिस्ताच्या शिगुणांनी भावार्थान वाडोवंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. ह्या येवक्रिस्ताच्या मेजा बोवारी हजार जाल्ल्या आमा समेस्तांनी जिवितांत एकामेकां सांगात आनी आदार दिवन एका काळजाची आनी एका मनाची जायशें कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. सर्गींच्या मोगाळ बापा आमी उसारलेली सर मागणी तुज्या पांयां तळार आमी समर्पिता दयेन तूं मानून घे. तुज्या नांवान तुका सदांनीत महिमा दिवंको आनी तशेंच बाबार्थाची हातेर जावंक आमकां जाय आसली कृपा तूं दी म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. आयल्याव काणिको तुज्या पायांत हळा मानून दयेन गीत्यो बापा आमच्या मोगाळा सर्वेस पोरा देवा सृष्टीच्या रसनारा समर्पिताव तुका उंडो हो गोवांसो मनशा वावरान केलो प्रितुमेन तो दिलो करतो हो उंडो आमकां जिवितासो काणिको तुज्या पायांत हळा मानून दयेन गीत्यो बापा आमच्या मोगाळा म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवा बापाक मांडटात असलें जामनन मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमचे वाकन निसो यज्ञ मानून घे. ह्या यज्ञा वरवी आमची अंतस्कन्ना शुद्ध कर आनी अशी तुका मांडटात असली जाव आमच्या काळजाची भक्ती ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमचाय सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमेती सर्वेस्परातय वो भारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्विदराणी सुस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वतय जेजू ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी आमी तुका दिन वासूं फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या नन शब्दा वरवीं तुवें सगळें रसलाय
पातकन केम कसडोंचा आमसो थारो कोन तुवें ताका पाठयलो पवित्र आत्म्यवरी मरीचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मुनीस जालो आमचे खाते कुरसार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरण सोसलें आनी मरणाची जैत वरण पुना जिवनपण उगडा पे केलें देखून देवदूतांनी सुमेश भक्त संगती तुजे मायमेचे कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता दरबारांसो सर्वेस पतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान पूण सर्गी तुका जय जय सर्वेस पराचे नावी येता ताका जय पूण सर्गी तुका जय जय पूण सर्गी तुका जय जय बापा करूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जिजो क्रिस्तची कूड आनी रगत आपले कुशीन कश्ट मरोवन सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसो समर्पणची तेस बरी जेवण जातास ताणें खास घेतली तुका नव्या दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी करारचें हें रगत पातकांचें बक्षण मेळच्या तुमचें बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उगदासा करात भावार्थ सो गुड परगटुया जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो बापा जेसूच्या मरणसो आनी पुनर्जीवनपण स्वामी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिवीत असो हुंडो आनी सडूनेची काल सुतका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका आदीन वचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावरी एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागतांव सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवी सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे ह्या सखी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुना जिवनपण असो भरोसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळती कर तांकां आनी तुज्या इश्टगती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या पसळीत मुखां मळपळेंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव आमकां मरे देवाची मेळ संगती भगवंत धर्म दिता भगवान फ्रांसीस असिसी भगवान क्लारा भगवान पियो आनी भगवान आंतोनी आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्मीच्या एक पुनान सर्प द्वेधार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमेन आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घ घेवन मनोया
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समकाय येव, तुझी खुशी सर्गां सदा तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आसमकन दी आणि आम्ही आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां धाडणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस परा सर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितां सबस्त काय आमकां दी. सर्गींचें बागीन आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशनात्रेक दिल्यांक आमकां तुजे उदक आकुळची सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक रासवडगी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना. सुम्या जेजू क्रिस्त, तुवें तुज्या धर्मदूता म्हळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्ही, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्थेचे देश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येतने राज जोड चलयताय सस्नाच्या सस्ना. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माया मग सुगुसावन एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर. देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर. देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमकां शांती दी. पोसो जेजू ख्रिस्त आमचो बावार्थ तीर करचो. पळय ह्या देवाची शिळी संसाराचे पाप करता ती शिळीच्या जेवणाक आपेल्यान ती सुभागी. भलायकी मेळटली. दयाळ बापा, तुझ्या पुताच्या मोले कुडी रक्तच्या जेवणा तू आमकां तुज्या जिवान नवी करताय. परतून परतून ह्या जेवणान भक्तीन वांटो घेवन सस्नाचे सुख आमकां कात्रीन मेळाशें कर.
यामी मागता जेजू ख्रिस्त आमच्या सुम्यावर वे आमेन। सर्वेस्वो तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो, आणि सर्पोद्वेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्रात्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन। उसनिया ख्रिस्तचे शांतीन तुमका धाडता, देवाचे व्हड उपकार। मोगा संदेश घेऊ सोम्या आमी वेता, तुझे कृपे बळा रास्तोचे पार करता। मासा रक्तान तुझा पोषण आमचे केला, कृपे बेसावानी आमका तुवे बरलाय। मोगा संदेश घेऊ सोम्या आमी वेता, तुझे कृपे बळा रास्तोचे पार करता। मोगाळ पुत्रा सोवय ओंकार मरिया आशीर्वाद देवा आमका, जेजूच्या भो पवित्र काळसा भुरग्यांक तुज्या आदी तुजे आशीर्वाद। भगवान कुरसाचे कुरवेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन।